अवेअरनेसूय आणि एक तरेचो प्रोटेस्टूय म्हणून समजपाचो. IRC नॉर्म्स तांकां फॉलो आसा काय ना हांव थंय पावलो आनी हांवूय बरो साल्वार जालो. म्हाका देवानूच वाटयलो ह्या जो मेरेन तुमचेर FIR जायना तो मेरेन हे रोड सारखे जावचे ना आणि लोकांक सेफ रस्ते जावचे ना. सगळ्यांक येवकार. आयज आमी आसले रेवाड्या तळये कडेन, जे तळें खूब फेमस आहा. फाटल्यान रेल्वेचो ट्रॅक आहा आनी हांगासर महादाशीची घुमटी आहा. तो रेवाड्या हे पडटा जे थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. आमदार हांगासलो निळकंठ हळर्णकर हेज्या अंडर. आनी हालींच आनी पंचायत जी आहा ती पंचायतीचे पॅनल तेजेच कडेन आहा. दोग तीग जाण ऑपोजिशन आहा तेज्या हितून. सो हालींच हांगासर एक कलवटाचें काम केल्लें. हालीं म्हणजे एक 2 म्हयने पयलीं ते कंप्लीट जाले. पूण तो कलवटाचें काम करच्या पयलीं हांगासर खूब बोवाळ केलो. जे सत्तेन आहात तेंच्यांनी सांगलें की आपल्या भाईन केला, जे सत्ते भायर आहा ते आपल्या भाईन केला, बोवाळ जालो म्हणून केला. अशें कितें कितें जालें तेंचें. लास्टाक ते कशें तरी काम केलें. पूण ते कामाक जे डायवर्जन दिल्लें तेजें नांव तेंच्यांनी खंयच घेवंक ना. ह्या व्हिडिओनसून ह्या माध्यमांसून सगळ्यान पयलीं जे आमचे जी आपली जागा दिल्ली कलवटाक, जे डायवर्जनाक जागा दिली तेका थँक्यू म्हणटा. कित्याक तेणी आपली जागा आपल्या फाटांसून दिली म्हणून सगळ्यान पयलीं तेका थँक्यू म्हणटा. आनी आयज हो व्हिडिओ काडपाचो मुद्दो म्हटल्यार ते कलवटाचें काम केलां ते IRC नॉर्म्स जे आहात ते फॉलो करिनासतना जाल्ले आहा. ते खंय तरी थंयसर बंपिंग जंपिंग जाता. ते तुमी हांगासर बोर्ड पयल्यात हम्पी बंपी रोड अहेड सेव्ह युअर बॅग म्हणून आमी हो बॅनर केला. ह्यो एक तरेचो अवेअरनेसूय आनी एक तरेचो प्रोटेस्टूय म्हणून समजपाचो. हे पंचायतीन जावं ह्या गव्हर्मेंटान. पंचायतीन हे करूंक ना हे सांगूंक सोदता. कित्याक पंचायती कडेन जेन्ना आमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मागलो तेन्ना पंचायतीन सरळ रिप्लाय दिलो की आमकां हे लागना, आमचे कडेन हेच्या बद्दल कांय म्हायती ना. येवन हांगासर पंचायतीन जे सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच आहा तेंच्यांनी हांगासर कितें तरी मातशें दाखयलें की बाबा आपूण काम करता म्हणून. तेंच्यांनी काम करून घेतलें बीन, फुड्यान रावताले ते काम करताना. पूण IRC नॉर्म्स तांकां फॉलो आसा काय ना हे खबर आसा काय ना हो डावट आमकां आहा. आनी तांकां जर खबर आसलें जाल्यार हें काम खंय तरी सिस्टमॅटीक जातलें आसलें. आनी ते आमकां आयज दिसता की हें सिस्टमॅटीक जावंक ना काम. आतां सेकंड थिंग, लोकांक एक सांगूंक सोदता जे हे सायडीसून मुवमेंट करतात डेली आपल्या कामा खातीर आपल्या पोटाक लागून, तांकां सांगूंक सोदता की येताना वयताना मातशें सांबाळून चलात. कित्याक ह्यो हांगासर जो कलवट आहा त्या कलवटाचेर गाडी एकदम जम जाता. ते सारकें जाल्लें ना. आनी थंयसर हालीं 4 दीस पयलीं एक तो रातचो 10:30-11 सुमार कोण तरी 2 व्हिलरीन येतालो. ते 2 व्हिलरीनसून फ्रॉम म्हापसा टू पिर्ना सायडीक तो वयतालो आनी वयताना तो हांगासर पडलो. सो येता वयता तुमी फाट सांबाळा. तुमचे जे बॅकबोन आहा तेंकाय सांबाळा. ही बॅकबोनाक मसाज करपाक काय बॅकबोन मोडपाक लोकांचो हेजेर आमकां अजून कितें तें कळलें ना. सो लोकां कडेन एकूच मागता की तुमी हांगासून येता वयता जेन्ना तेन्ना मातशें सुशागाद चलात आनी सुशागाद येयात. आनी आमच्या वांगडा आमचो भाव आसलो केतन गांवकर हांगासलो फुडलो ताका वयलो. तोय ते दीस हांगासर कितें तरी त्या वांगडा इन्सिडंट जाता वाचलो. सो तेजेय आयकून घेवया ते कितें जाल्लें. हांव रातचो कामा वयरसून येतालो 7:30 सुमार. हांव हरशीं रेग्युलर येवपी, पूण त्या दिसा कितें जालें मातशें कामा वयलें टेन्शन आसलें त्या खातीर विचारनासलो आसतलो. हांव थंय पावलो आनी हांवूय बरो साल्वार जालो. म्हाका देवानूच वाटयलो ह्या. तेन्ना म्हाका चिंतूंक येयलें फाल्यां जर एक 108 गाडी येयली तो आडेचोच आसता चलोवपी. तो कोणाक पेशंटाक घेवन वयता थंय कितें जातलें. अचानक तो फास्ट येतलो आनी गाडी जम जातली, पेशंटाकूय त्रास जातलो. अशें करून हेजेर बेगींतल्या बेगीन कितें तरी उपाय करचो हें हांव मागतां. थँक्यू. आनी तशेंच जे हे काम केल्लें आहा रस्त्याचें तेंचे कडेन मागता त्या इंजिनियरा कडेन तेणी हे बेगींतल्या बेगीन काम करचें आनी नॉर्म्स जे आहा ते फॉलो करून काम करचें. कित्याक हेजेर आमी आतां कंटिन्युअस अपडेट घेत आहा. हालींच आमचो बाब सकाराम देसाय हेणी एक इन्स्पेक्शन मागलें, मागीर RTI मागली आनी तेन्ना खंय तरी जे स्पीड ब्रेकर येदेशे घालताले ते आयज एज पर द गायडलायन्स तेंच्यांनी स्पीड ब्रेकर घातला. हेजेर आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप आसतलो. RTI आमकां थोड्याच दिसांनी मेळटली आनी RTI मेळटून ह्या रस्त्याचें काम करून आमी घेतले. सकारामाकूय कितें सांगूंक जाय दिसतालें तेणी मातशें सांगचें जाय दिसता. आतां सांगपाचें म्हटल्यार काय आतां जेन्ना IRC नॉर्म्स आसा तेन्ना इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तो रोड सेफ आनी लोकांक सारको यूज करपाक बरे भाशेन जातलो हें पळोवंक जाय. आतां थंयसून जर फाटल्यासून पळयत जाल्यार पयलीं जसो ब्लायंड स्पॉट जातालो स्ट्रेट रोड दिसतालो मागीर झापूर सकयल आहलो. सो सेम तेंच्यांनी कंटिन्यू केला. आतां
एक्चुली जेन्ना काम जाता तेन्ना इंजिनियराचें काम आसता ते पयलीं जे कितें तरी हे आहा प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व करपाक जाय, पूण तो तेंच्यांनी कांयच केलेलो ना. हेचेर क्लियरली दिसून येता की हांकां लोकांचे पडलेले ना, ते फक्त कितें आहा आपले आहा ते कितें घेवपाचे आनी लास्टाक कामां लोक मारता मरू तेंकां पडोन गेलेले ना, हे क्लियरली हेच्यावरून दिसून येता. आनी जे इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका हांव सांगपाक सोदता जे सेक्शन 198A मोटर व्हेकल एक्ट जे आहा पळय तेच्या अंडर तुमकां जे जर फाल्यां सकाळी इन्सिडंट जालो, फाल्यां सकाळी जर एक कोणचो इन्सिडंट जालो आनी जर कितें तरी हे जालें लायफ हे जालें जावं एक्सिडंट जावन मोडलो कितें जालो जाल्यार तुमचेर FIR घालपाक आमी फाटीं फुडें पोवचे ना. हे आतां आमी न्यू अशें न्हू, हे आतां आमी फॉलो करपाक लागतले. कित्याक तुमकां जो मेरेन तुमचेर FIR जायना तो मेरेन हे रोड सारके जावचे ना आनी लोकांक सेफ रस्ते जावचे ना. खुबश्या फावटी तुमी पळयलेले सायडीचे लायटीचे खांबे म्हूण तशेंच आसता, तेका काय रिफ्लेक्टर ना, ते विजिबिलिटी ना, तेका सायडीचे लायनी तेका हे ना, रिफ्लेक्टर मारिना, तेका स्पीड ब्रेकरांसाठी लायनी सारकी मारिना, तेका रिफ्लेक्टर ना. हे कितलेशेच अशे हे आहा जे IRC नॉर्म्सान बरयल्या ते फॉलो केले वचना गोंयांत. आनी हे गोंयानूच अशें कित्याक जाता हेचो जेन्ना आमी रिसर्च केलो तेन्ना आमकां डावट मारपाक लागलो की हेंचे कितें तरी जे कमिशन आहा पळय भयंकर वाडलेले आनी हांकां संवय जाल्या जाय तशे रस्ते करपाचे आनी सुशागाद रावपाचे. लोक मारता, आमी सदांच हांगा पळयता की लोक एक्सिडंट जावन मारता, पुलीस म्हणटा सेल्फ एक्सिडंट कित्याक जालो? सेल्फ एक्सिडंट जालो तेजेर हे जावपाक जाय, इन्क्वायरी जावपाक जाय. ते कॉन्ट्रॅक्टराचे हे आमचो इंजिनियर प्लस तुजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट प्लस पुलीस हेंच्यांनी सगळे इंजिनियरांक घेवन सगळे इन्स्पेक्शन करून जाय, इन्स्पेक्शन रिपोर्ट लावंक जाय. तेजेर जर तो फॉल्टी गावला दोगांयचेर FIR जावपाक जाय. जेन्ना हे जातले पळय तेन्ना हे सुदारतले. देव बरें करूं. तो कलवट आहा जो कलवट हांगासर जो आयज आमी व्हिडिओ काडटा तो कलवट एक टायम 4 वर्सां पयलीं आमचो प्रताप जो आयज हांगासर ना, आमच्या मदीं ना, तो तेणी खंय तरी प्रपोज केल्लो DPDP म्हणजे डिस्ट्रिक्ट पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन हेका, आनी तेका थंयसून तो आयज मेरेन जाता म्हणसर 3 ते 4 वर्सां लागली. कित्याक तो आनी तो म्हाजे कडेन येवन आमी दोगूय जाण मेळोन ते DPDPक आमी टोटल 5 पॉयंट घातलेले, भितुरलो एक पॉयंट खंय तरी आयज सॉल्व जाला. पूण हेजे क्रेडीट कोण तरी भलतेच घेतात, हे पळोवन खंय तरी वायट दिसता आनी हेजेर पॉलिटिक्स चल्ला हें पळोवन वायट दिसता.